नमस्कार, हांव सुमिता. माझे सुमिताज किचनान तुमचो येवकार. आज हांवें अळसाण्याची पाली भाजी हाडल्या. ती आतां हांव निवळ करून घेता. आतां हांव ती बरी सोलून घेता. बरी सोलून घेवन मागीर ती धुवन घेवन बरी शिनून घेता. सगळी पयली हांव सोलून घेता ती भाजी आनी मागीर बरी धुवन चिरून घेता. अशे तरेन हांवें ही सगळी भाजी सोलून घेतल्या. ही सगळी अशी बरी निवळ करून घेतली. आतां हांव शिनून घेता. आतां हांवें भाजी शिनून घेतल्या बारीक. हरवी मिरची, कांदो, तूर दाळ आनी सय. तूर दाळ धुवन घेतल्या. ती आतां हांव पयलीं शिजत घालून घेता. आतां दाळ शिजोवन घेता. पयले इल्लें थोडें मातशें उदक घालता. तातूंत दाळ घालता. गॅसीर दवरता. मातशी बरी शिजोवन घेता. दाळ शिजलेली आसा. आतां हातूंत हांव शिनून घेतल्या ती भाजी घालता. ही हांवें मिठाच्या उदकान धुवन घेतल्या. कारण तितून आतां पावसाळ्यांत आतां बरी किडी बिडी आसता, त्यो आमकां कळना. म्हणून ती मिठान धुवपाक जाय, मिठाच्या उदकान धुवपाक जाय. मागीर प्रॉब्लेम ना. आतां हांव सगळी घालून घेता. आतां हांव हातूंत कांदो घालता, बारीक शिरला तो. हरवी मिरसांग घालता, बारीक चिरून घेतल्या. मातशें चाळून घेता. आतां पावसाळ्यांत ह्यो सगळ्यो भाजयो खावपाक जाय. मातशें चाळून घेता आनी मातशें धांपून घेता. आतां भाजयेन हांव 1 चमचो मीठ घालून घेता. मातशें धवळून घेता. आतां सय घालून घेता. अशी बरी चाळून घेता. आतां आमची भाजी खावपा खातीर तयार.